Isaiah 66 verse 1 and 2. सर्विस्पर अशें म्हणटा, सर्विस्पर देव अशें म्हणटा, आकाश म्हजें आकाश सिंहासन, म्हजें सिंहासन, पृथ्वी म्हजें पृथ्वी पांयासन, म्हजें पांयासन, म्हजें पसत, कसले घर बांदूंक तुमच्यान जायत. कसलें घर बांदूंक तुमच्यान जायत. इतले पयशे ओडटूक लाखांनी करोडांनी वत्तायन म्हणल्यार बरी, दुबळ्या धाकट्यांच्या माथ्यार वजें घाल म्हणल्यार बरी, बेस्टॉन म्हणल्यार बरी. कसलें घर तुमच्यान बांदूंक जायत. म्हज्या विश्वासो म्हज्या विश्वासो जागो कसलो जायत. कसलो जायत. हो सगळ्यो वस्तू म्हज्याच हातांनी केल्ल्यो. म्हणटा न्ही देवाचे उतार, हें सगळें हांवेंच केल्लें. हो संवसार हांवें केल्लो, सगळें आकाश भूमी हांवें केल्ली. वय त्यो सगळ्यो म्हज्यो, सगळें म्हजेंच म्हणटा सर्विस्पर. देखून मनशां आनी देवाक एक मंदिर बांदूंक जायना भाव भयणी. आकाश म्हजें सिंहासन, धर म्हज्या पांयाची मणे म्हणटा. हाच्या पयलीं हांवें तुमकां सांगिल्लें आसा, जेन्ना म्हाका ही सतां मिस्टर गुटू उगडाप जालें त्या घडयेंत तुमची नदर, तुमची दिश्ट, तुमचे घमन, तुमचे चिंताप, सगळ्यांत तुमचे भोगाप संपूर्ण तरान देवाच्या उतरांचेर दवरचे म्हणून खंयसर ती मागण्याची सालां म्हणटा आमी, मागण्याची हॉलां हांवें उबारिल्लीं. खंयचेंच तुमकां मोदें अडकळ्ळें ना अशें. तुमचें घमन, तुमचे चिद्दिवंक, तुमचे खान, या तुमची नदर दिश्ट देवाचे उतार आयकोवचे खातीर कशें तयार केल्लें. म्हळ्यार हांगा पळया न्ही तुमी, खंयचे वस्तू आमकां अडकळ हाडटात की देवाचे उतार आयकूंक, सांगा. पण आज जायते कडेन आमी पळयता लोक येवन बसता, पूण सारकें दिसना. थोडे फावटी दिसनांतल्यान बरें जाता, कित्याक म्हळ्यार हालता दिसना जाल्यार हांगा बरें कर मोबायल पयशे येता. कोण देवाचे उतार दिता तो दिसना जाल्यार म्हणजे ताका हांव दिसना देखून बरें करून तोंडान घालून हांवें चिविंगम दिवं करून चिविंगम खावन एडे येत. ह्या तो उलयतलो, हे देवाचे उतार दितलो, हे मागणें सोलोन व्हरतलो, म्हाका दिसना देखून बरें करून हांवें जम काडयत. हांगा आदल्या हप्त्यांत आयिल्लो भाव कुमटा तो, तुमी जाणात विनय, ताणें वचून म्हाका 2 दिसां पयलें 3 पिक्चरां धाडल्यात आनी सकला ताणें एक मेसेजी घाल्या. तांच्या फिरगजेंत पुराय बॅनरां घाल्यांत खंय, न्हिदिल्ल्या सांजुजे लागीं मागा म्हणून. ते बरयलां मागणी आसा, न्हिदिल्ल्या सांजुजे लागीं मागा म्हणून. ताणें मागीर सांगलां, फादर जेरी आमकां न्हिदिल्ल्या विशयांत न्ही, कोण न्हिदाना कोण जेमेना ताजे विशयान सांगलां. तो जेमेना तो. ताणें मागीर देवाचे उतार काडून ती प्रिंट कर सांगलां. खंय पावला संवसार बाबा, इतलें शिकाप आसून, इतलें जानवें आसून खंय पावला हो संवसार. पिशेपण, संवसाराची जानवाय पिशेपण. व्हडले व्हडले आमी काडटून उबारता पिशेपण. लोकांक आमी देवाची खरी वळख दिवन आज देवाचें मंदिर तयार करच्या बदलाक देवसाराची भुयार आमी तयार करता. पिशेपण. ह्या पणगेल पडल्या पुराय इगर्जांनी, पाश्चात्य युरोपांतल्या पुराय इगर्जांनी कोण येवन बिडार करता तुमी सांगा. कोण सर्कस कोणाचें, देवाचें की देवसाराचें. जायते इगर्जांनी बार आनी रेस्टॉरंट उक्तें केलां, तें देवाचें की देवसाराचें. तरी पणगेल पडलेल्या इगर्जांनी कोण बिडार करता.